संतोषान उल्लासा सोम्या तुझे समोर आल्या बलिदान कळत्या काळजा दुनिया तुका भेटयता संतोषान उल्लासा सोम्या तुझे समोर आल्या बलिदान कळत्या काळजा दुनिया तुका भेटयता भव्य स्नानांत आमकां नवे रचून केला भव्य सभेंत आमकां नवे मेसाव दिला तुज्या उपकारा दर्गा पाठयता तुजी दया आमचेर देव म्हूण मागता उतराय कोकत्रिता जीवनांत तुज्या आमी भाग्येता संतोषान उल्लासा सोम्या तुजे समोर आल्या बलिदान कळत्या काळजा दुनिया तुका भेटयता तुजे कुडीचे आमी मिस्तीक दिसते सोंगे तुज्या जिवांतल्यान आमी ल्हान ओडकून दे तुज्या उपकारांक दर्गा पाठयता तुजी दया आमचेर देव म्हूण मागता उतराय कोंकत्रिता जीवनांत तुज्या आमी भाग्येता संतोषान उल्लासा सोम्या तुजे समोर आल्या बलिदान कळत्या काळजा दुनिया तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो आज पवित्र सभा भाग्यवंत बोनावेंचर धर्माध्यक्ष आणि धर्मशास्त्री हाचे परब आचरण करता बोनावेंचर म्हळ्यार आमच्या फ्रांसिस्कान व्हड दिसो जनरल जावन तो आसलो आणि फ्रांसीस आसिसीच्या मेळांत मेळोन ह्या फ्रांसीस आसिसीचे मेळ नवीकरण करच्यांत ताणें व्हरतो पाठिंबो दिल्लो तो जल्माल्या वेळार ल्हान आसतनाच मरणाच्या तरणीर आशिल्ल्या वेळार फ्रांसीस आसिसीच्या मागण्या वरवीं तो बरो जाल्लो फ्रांसीस आसीस जिवंत आसतनाच ताका भेटोवंक गेल्लो आनी मरणाच्या तरणीर आशिल्ल्या जुआंव म्हण नांव आशिल्ल्या ह्या भुरग्याक ताणें हात लावन गूण केलें आनी त्या दीस सावनूच ताचें नांव बोनावेंचर म्हूण जालें आनी आपल्या ह्या बऱ्यापण देवान आपणा थंय दाखयल्ल्या ह्या बऱ्यापणा खातीर ताणें आपणी जिणी फ्रांसिस्कान वर्दीक समर्पण दिली आनी इगर्ज मातेचो व्हडलो धर्मशास्त्री जावन एक संत जावन तो पावलो मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आमची जिणी जेजूक समर्पण दिल्या खंयच्या रितीन आमी समर्पण दिता आमी आमच्या जिणयेंत एक नियंत्रण हाड मागणें तशें काम हातून नियंत्रण हाड आमची जिणी कामान तशें मागण्यांत संपूर्ण रितीन देवाक समर्पण दिवंक आयचे मागणी वाचपा आमकां आपोवणें दिता तर संपूर्ण रितीन देवाक आमी दिवच्यांत सुकोन पडिल्ल्याक ताचें बोगसाणें मागया आमी केल्ल्यो सुखी मोतींत आमी हाडन ताचें बोगसाणें मागोवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्र रातयेंत भाग घेवंक आमकांच आमी तयार करया सांगात आमी म्हणया हांव पावपत्की सरपदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता
मनान चिंतून तोंडां तुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगेवा सदां संकोर मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां म्हज्या भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या संस्कृत बरोयकी विनोदी करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सौम्या काकूत सौम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सौम्या काकूत सौम्या काकूत महिमा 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 देवा ओसरकी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिवासता तुझ्या वैभवा पासून आमी तुका वाकणटा सोमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शिडीये तू संसाराची पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. सर्व जाणार आणि मोगाळ सर्वेश्वरा भाग्यवन बनवेंतराची देख घेवन सदांच करी जाणवाय सोदून तुका वळखोंक आनी दिसान दीस तुज्या मोगान वाडोवंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सा पावलून कोलेसेकाराक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसा. भावां भयणीनो तुमचे पासून कस सोंको म्हाका आतांय संतोष भोगता. क्रिस्ताच्या कश्टांनी कितें उणें आसा तें ताच्या कुडी म्हणजे पवित्र सभे खातीर म्हज्या कुडींत हांव भरती करता. देवाचें उतार तुमचे परिपूर्ण समजुणेक हाडचे पासून
आपलो सेवक ताणें म्हाका नेमलो तेन्ना पवित्र सभेचो हांव मणयारी जालो. वेळा काळाच्या सुरवीर तावण आनी सर वंशावळी तावण लिपोवन आसलो तो सुगूट आतां आपले विसून काडलेल्यांक उगडाप करचें काम ताणें म्हाका दिलां. हेर जातीच्या लोकां मदें ह्या मैमे बरीत गुटाची संपत्ती केदी उरती म्हणून देवान आपलेच कुशेन तांकां कळीत केल्या. वस्तू तो गुट तुमचे थंय आसा तो क्रिस्तस तुमच्या मैमेचो बरवोसो. ह्याच क्रिस्ताक आमी परगट करता. क्रिस्तासोवें सर मनशांक संपूर्णकायेच्या पावंडाक वरिशें हर एकल्याक पुर्ती जाणवाय दिवन आनी सत्राय सांगून आमी शिकता. देवाचें उतार हें. Sangavya Service por Devakas din wasun gavya Disai so bogorto ullasan gavya Mahat karya kelyan service poran Vichitra kelyan tacha ujvya hatan Persona वास्तोलो जियेतोलो अद्भुता ताची सगळी वर्णितोलो Service por Devakas din wasun gavya Disai so bogorto ullasan gavya Maka tu aykaloy kashtan paवलोय फळादीक चड वोंटार मुजो जालोय देखून हांव तुकाच अर्गां दिता तुजें नांव वाखणून स्तुती गाता Service por Devakas din wasun gavya Disai so bogorto ullasan gavya Service por Devakas din wasun gavya Disai so bogorto ullasan gavya Hallelujah देवाची उतार ऐकून बऱ्या आनी उदार काळजान सांबाळता आनी आपली तिरासनेन पोळ दिता ती सुबाकी. Service por ACG Hallelujah Service por ACG Hallelujah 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 Service por ACG Hallelujah Service por तुमचे सोबे आसो असो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू आनी ताचे शिस भोयणकर न्हवेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाचे एक स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सुमयाच्या पांया सरशी बसून ताची शिकोवण आयकताली. पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सुमया, म्हजे भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला. हाचे विशयांत तूं कांय खबरेर नाय मू.
हांगा म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पूण सुमयान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्था मार्था, तूं सबार संगती विशांत खंत हुस्को कर्न आसाय, पूण गरजेचें एक मात्र. मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काण्ण व्हरचें नात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी हांगा सांत आन्ना कोयताचे याजक सुमार थेंब तावन भितरच आसा. समार याजक आमचे हांगाच आसात, प्रायवंत याजक. आतां आमी आमच्या वडिलांनी एक दीस निमयार आमी पिकनिका वचचें म्हणून, आनी पिकनिकाक आमी चिंतलां तुमच्या घरा येवचें म्हणून. कालें करतात, कालें करतात, आं सरबराय करतात. आमकां आज वांजेलांत येंच जाल्लें. जेजू सोयरो जावन आयिल्लो आनी मार्था सरबराय करच्या रत्त पडली. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या भारताच्या संस्कृते प्रमाणे आमी अतिथी देवो भवा म्हणटा. म्हळ्यार सोयरो घरा आयल्यार देव घरा आयल्या बरी. आनी आमच्या ह्या दक्षिण भारताची स्त्रियो इतले बऱ्यो की म्हळ्यार एक सैरी घरा आयल्यार रांदूनच आसतात, रांदूनच आसतात, रांदूनच आसतात. तांचे जेवण मुक जालें आमचें रांदून मुक जाना, रांदच्यारच बिजी आसतात. हें अतिथी देव भवा म्हणलें आमच्या भारतीय तातूंत दक्षिण भारताच्या स्त्रियांचें लक्षण, बरें लक्षण. आनी तातूंत थोडीं आसात ती पयलोच रांदून दवरतात, पुरा तयार करून दवरतात. आनी उपरांत सैरी आयिल्ल्या वेळार सैऱ्यां सांगता, आं कशीं आहात, बरीं आहात, इल्लें तिचें बरें सांगतात, तांचें बरें सांगतात. मागीर ती केशें म्हाका वेळ दी, इल्लें ऊन करता म्हणून वतात, ऊन करून येतात, परतून वाडतात. म्हळ्यार कामाकी तितलोच वेळ दितात आनी संबंधाकी तितलोच वेळ दितात. मोगाच्या भाव भयणीनो, लाजरस जेजूचो इश्ट जावन आसलो आनी जेजू सबार पोटी तांच्या घरा वेतेच आसलो, मेळतेच आसलो. पूण त्या दीस जेजू तांच्या घरा आयिल्ला म्हूण खबर सबार जाणांक थंय खबर मेळ्ळी. आनी थंयसर खबर मेळिल्ल्यान जेजूचें उतर आयकोंक लोक आयलो. आनी इतल्या लोकांक वाडीचे, तांकां बरें खाण दिजें म्हणलो हुस्को मार्थाक आसलो, देखून ती रांदच्यारच बिजी आसली. पूण ते लोक आयिल्लो मार्थाच्या हातांतलें खावंक न्ही, पूण जेजूच्या उतर तोंडांतान सरतात तीं उतरां सेवंक तीं आयिल्लीं. तांकां गरजेचें मार्थान रांदिल्लें स्वादिश्ट खाण भोजन न्ही, तांकां जाय आसलें तें सासण जिवीत दिवचें उतर. आनी तें उतर आयकोंक तीं आयिल्लीं. पूण मार्थाक खंयचें गरजेचें म्हूण समजोवना. आमी आमच्या जिणेंत प्रायोरिटी म्हणटा, प्रायोरिटी खंयच्याक चड मान्यता दिजे, महत्व दिजे. हर एका वस्तूक ताजी म्हणली मान्यता आसा, ताजो म्हणलो अर्थ आसा, ताजो म्हणलो स्थान आसा. असो अर्थ हे न्ही की मार्थान केल्लें काम वायट, न्हय. मार्थाचें कामय गरजेचें, पूण मोरयेन केल्लें कामय गरजेचें. त्या वक्ता मोरयेचें काम गरजेचें आसलें. आनी उरल्या वेळार आमी सगळो दीस थंयच बसूंक जायना, पोटाकी भूक लागता न्ही, कामय गरजेचें. आमी आमच्या कामांत जिणेंत नियंत्रण दिजय म्हणून आयचें देवाचें उतर सांगता. जितलं देवाचें देवाक दिया, चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया म्हणून देवान सांगलें, जेजून सांगलां. म्हणजे जें आमी मनशा सायबाक आमकां दिसपडटा जिणयेक करचें काम गरजेचें, ताका आमी महत्व दिजें, मान्यता दिजय. तें मात्र न्ही, ताच्या वयर आमी देवाच्या कामाकी, देवाची होगळी गावकी मान्यता दिजे. ह्या दोनी मदें आमी नियंत्रण हाडून जियोवचें, हें नीज क्रिस्तांव जिणी जावन आसा. आमच्या मदें सबार जाणां, तुमच्या मदें समार जाणां तुमी कुटुंब जिवीत जीवन आसात. आनी तुमचो पयलो साक्रामेंत खंयचो? तुमच्या लग्नाचो संस्कार. आनी तुमच्या पतीक, पत्नीक, तुमच्या भुरग्यांक तुमी जाय परतो वेळ दिवंक आसा.
जर तर कोणी आपल्या पत्नीक वेळ दिनासतना, ताका मान्यता दिनासतना, गौरव दिनासतना, या आपल्या पतींक गौरव दिनासतना, ताचो मोग करनासतना, ताची साखरी सेवा करनासतना, आपल्या भुरग्यांक वेळ करची नासतना सगळो दीस इगर्जेन बसतात जाल्यार मोगाच्या भाव भयणी हें चिंता नाकात की तुमची ही सल्वासांवाची वाट म्हण ना. तुमची सल्वासांवाची वाट तुमचो सक्रामेंत जावन आसा आनी देव तुमच्या सल्वासांवाचें दार तुमच्या सक्रामेंतांत थावन उक्तें करता. तुमकां तुमच्या सक्रामेंतान मान्यता दिवंक कळाचे आनी खंडीत जावन देवाच्या कामाक तुमी मान्यता दी जाय, इगर्जेक ये जाय, मागणें करी जाय, वेळ करची जाय, रेतिरो करी जाय, गरजेचें बारी बरें. पूण ताच्या बराबर तुमच्या कुटुंबाच्या वेव्हाराक तुमी फाटी लोटोवंक साध्य ना. एक बापय आसलो आनी तो बापय आपल्या दुयेस सांगाता जॉगिंगाक वेतालो. इल्लो प्रायस्त जॉगिंगाक वेतालो. सद्दां सकाळीं उठून ताणें जॉगिंगाक वचचें आसलें. तशेंच सांजेचें इवनिंग वॉकाक दुवेक काडून वचचें आसलें. थोड्या तेंपा उपरांत कितेंगी येवंक नाकारता, कितेंगी बेश्टे निभा दिता. आज म्हाका तें आसा, आज इल्लें हांव बिजी आसा, डॅडी म्हाका येवंक जायना, तूं वच म्हणून. बापायक बेजार जाता. हांवें एकल्यानच वचाचें न्ही गी, म्हजी म्हज्या सांगाता येना न्ही गी, पूण वेता. एक दीस, 2 दीस, हप्तो, 2 हप्ते, म्हयनो, 1.5 म्हयनो गेलो. 1.5 म्हयन्या उपरांत बापायचो एक दीस बर्थडे येता आनी बर्थडे आयिल्ल्या दीस तें बापायक एक बरें स्वेटर हाडून दिता. डॅडी हें म्हज्याच हातांत केल्लें गिफ्ट तुका, बर्थडे गिफ्ट म्हणून दिता. बापायक संतोश जाता आनी ताका त्या दाळा कळटा येद्दोळ मुसर म्हजी म्हजे कडेन जावन बेश्टें न्ही बांदिवन म्हज्या सांगाता जॉगिंगा वचूंक आयकना म्हणून चिंतलो. ताका कळटा कित्याक तें निभां काडटलें म्हूण कळटा. तें ह्या वेळा घरा रावन बापायक कळनातल्या वेळार बरी निट्टींग करतलें, शिंवतलें तें आनी स्वेटर करतलें. बापायक खुशी जाता आनी धुवेक धू विचारता, डॅडी लायक जालें गे म्हजें गिफ्ट म्हणून. ताका बापाय म्हणटा, पुता तुवें दिल्लें हर एक गिफ्ट म्हाका लायक जाता, म्हाका बरें लागता, पूण तुज्या ह्या गिफ्टाच्या की तूं म्हज्या सांगाता जॉगिंगाक येवचें म्हाका चड मोगाचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या संवसारांत आमी करच्यांत, इन डुईंग म्हणटा आमी, कोणाकी बरें करच्यांत आमी चडीत बरें म्हण चिंता. कितें हांवें करी जाय, कोणाकी हांवें कितें दी जाय, कितें बरें कामां करी जाय, वॉट आय हॅव टू डू म्हणलें एक आमी चड हाका मान्यता दिता. पूण तें गरजेचें दी, गरजेचें वॉट आय एम फॉर दॅट पर्सन. त्या मनशाक हांवें कितें जावन जिये जाय, कितलें सांगता हांवें वेळ करची जाय. आमी आश्रयांत वचून पळया, कितलेशीं प्रायवंतां थंयसर आसात आनी तीं थंयसर एकसूरपणाची जिणी जिवन आसात. तांकां कितलोसो लोक गांवांक आयिल्लो, परगांवांतल्यान आयिल्लो मनीस दान दिता, बरें बरें जेवण मेळटा. तुमी वचून विचारल्यार थंय कळटा. हर एक आयतारा कोण ना कोण तांकां जेवण, बरें जेवण स्पॉन्सर करता, ह्या वस्तूरां स्पॉन्सर करता. हें पुरा तांकां जाय गी, तांचे कडेन वचून विचारा, तुमकां हें पुरा जाय गी? तांकां तें नाका. तांकां कालें जाय जे तांच्या सांगाता बसा आनी उलया, तांच्या सांगाता बसा आनी उलया, वेळ करया. आमकां आज आयच्या संवसारांत पेल्याक दिवंक दुडू आसा, पेल्याक दिवंक आमचे कडेन एक बरें बरें आयडियास, बरी जाणवाय आसा, पेल्याक दिवंक बरें आयवज आसा, जेवण आसा, मोनी आसा, पूण पेल्याक दिवंक वेळ ना. आमकां पेल्याक दिवंक वेळ ना. सगळीं आमी बिजी, मार्ता भशेन आमी बिजी जाल्या. जेजू आयिल्लो मार्ता कडेन, तुजो वेळ म्हाका दी. पूण मार्तान कितें दिलें? जेवण दिलें, खाण दिलें, सगळें दिलें, वेळ दिवना. आमच्या बोवारी आसच्या लोकांक आमचें खाण जेवण नाका, वेळ जायचे. आमच्या बोवारी आसल्या मनशां तें आसच्या जेजूक आमचें खाण जेवण नाका, तुमचे होम बलियो म्हाका नाकात, बागारी एक नितळ काळीज म्हाका दी म्हणून जेजू सांगता. एक नितळ काळीज. दावीद रायान जेजू देवाक थंय मागलें, तुज्या मुखा मुळा मुखलो म्हाका पयस करी नाका, तुजो मोगाचो स्पिरीट म्हजे थावन खाण व्हरी नाका. पळया मोगाचें न्हू, आमी देवाच्या समोर रावचें, ताज्या सांगाता रावचें तें गरजेचें, देवा खातीर करचें गरजेचें न्ही. काल रानार म्हणलो देवशास्त्रज्ञ म्हणटा, इट इज नॉट इम्पॉर्टंट दॅट वॉट यू डू फॉर क्रायस्ट, इट इज इम्पॉर्टंट दॅट वॉट यू डू विथ क्रायस्ट. देवा खातीर, जेजू खातीर तुमी कितें करतात तें गरजेचें न्ही,
जेजू सांगाता तुम्ही कितें करतात तें गरजेचें, तें म्हत्वाचें म्हणून काल रानार म्हणलो देवशास्त्रज्ञ सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाच्या सांगाता आमी रावन करया, ताच्या सांगाता वेळ आमी करसिया, तें जावन आसा म्हत्वाचें. गेल्या त्या 1-2 हप्त्या आदीं एक मनीस म्हजे कडेन उलोवंक आयिल्लो. तो ताची काणी म्हज्या लागीं सांगा लागलो आनी ताची काणी अशी जावन आसली. ताका आपल्या पत्नीक आनी 2 पुतांक बरें करीचे म्हणून मस्त आशा आसली. तो एक कॉन्ट्रॅक्टर बिल्डर जावन आसलो आनी बरें करीचे तांकां बरें बरें दिसय, बरें फुडार तांकां दिसय म्हणून आशा आसली. देखून आपली जिणी सगळी तो ताच्या खातीर झरयता, अतली झरयता की दिसाक 16 घंटे तो काम करता, 15-16 घंटे तो काम करता. आनी अशें काम करन ताजो वेळ, ताजो मत आनी ताची चिंतना त्या कामांत इतली मेतेर जातात की पतीणें सांगता ताका वेळ ना, भुरग्यां सांगता ताका वेळ ना, पयसो दूड मस्त जोडता, मदलो बंगलो बांदता, बरें गाडी करता, पूण ताजी पतीण आनी भुरगीं क्रमेण सोडवेतात. आनी तो येवन रडटा आनी म्हणटा, फादर पुरो आसा म्हजे कडेन, कितें ना, सगळो संवसार हांवें काणयोच्या भशेन दुडू म्हजे कडेन आसा, पूण कोणा खातीर फादर, कोणा खातीर केल्लें ती म्हज्या सांगाता नात. मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसाराक आज जाय आमचो सांगातपण गरजेचें. हर एक आमच्या व्यक्तीक, तुमच्या पतीक तुमचो सांगातपण जायचें, तुमच्या पत्नीक तुमचें सांगातपण जायचें, प्रत्येक जाणान तुमच्या भुरग्यांक तुमचें सांगातपण जायचें. तांच्या सांगाता रावा, तांकां देख दिया, मोगान उलया आनी तांकां बरो फुडार बांदून हाडा. पयशांत फुडार जायना, पूण मोगांत फुडार बांदूं येता. एक मनशाच्या काळजान मोग असल्यार ताका सगळो संवसार ताणें जिखिल्ल्या बरें जालें. देखून आमी आमचो वेळ पेल्या खातीर दिवंक प्रयत्न करया. जशें मोरयेन आपलो वेळ जेजूक समर्पण दिलो, ताज्या पांयां तळा ती बसली आनी ताचें उतर ती स्विकार करूंक लागली, तशें आमी तें स्विकार करया. आमी जेजू बराबर जियेया. जेजून आमकां दिल्लें तें कुटुंबाच्या सांगाता आमी जियेवया, आमचो वेळ तांकां दिवया आनी अशें एक बरें कुटुंब बांदून हाडया. मोरी आनी मार्ता दोगांचे बरे गूण आमचे तें एक करन, आमच्या दोनी लक्षणांत तें नियंत्रण हाडन बरें कुटुंब जिवीत बांदून हाडया. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें मोगाचें बलिदान सर्पतुदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकारी मेळले आमच्या नक्या पवित्र विचारावा सर्वेस परमानंद घे. सर्वेस्वर आमच्या कनवळ्या बापा, बागेवंत बोनवेंचरच्या परबे दिसा तुज्या वेदीचेर आमी दवरता ती बली प्रसन्न जावन पळय. तिजे उदेशी तुज्या नांवांची महिमा परजळूं आनी आमच्या पातकांचें बोगसणें आमकां मेळोन बऱ्या करण्यांनी भरलेलें आमचें जिवीत तुज्या नांवांक मान आनी वाखाणणी दिवं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराते उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवा दिन वासुया. अयशी आमी करूंक फाव. सर्वेस्पोरा पवित बापा, सर्वोद्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. बोनवेंचर तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समरमता. तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळ धरताय. देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी बापा, कोरस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सोमेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थासो गुट परगटुया तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवन पोळावरी तुवे आमकां सोडलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर जय क्रिस्ताचे जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा लुईस पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय आनी हांगासर हजर आसच्या देव फर्जेक मोगांत वागय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे रगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक भरजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्ताची दाय कर म्हण आमी मागता. आमकां मरये देवाचे मये संगाती तिचो पोती सुजय भगवान धर्मदा भगवान बनवेंचर भगवान फ्रांसीस आनी क्लारा भगवान पियो भगवान आंतोनी आनी सर काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर संसनाच्या सुखांत आमकां मानतो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्तां तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या जिणयेंत देवान आमकां दिल्लें काम बऱ्या तरान करच्याक तशेंच देवाक जाय तो वेळ आमी दिवच्याक जाय आसली कृपा आमच्या सर्वेस्परा देवा कडेन जेजू आमच्या भावान शिकयल्लें मागण्या सोवें आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सदां आसता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपट्टो रायसा सवकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षां तशें आमची दुपात्तां बोगूस आनी आमकां काळण्या करून दिनाका पूण वायटांतल्यान निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सभ्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो माये मोग असो आनी एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक हास्या तोंडान शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढेले आमची काकूट
आपकार केले आशा दिली आशा दिली पळया जेजू क्रिस्त सर्गीचे राज सांडून आमच्या संगता वेळ करसूंक आमच्या संगता जियोंक म्हण संवसाराक आयिल्लो तो ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवन लाभली आमी सर्व सुभागी सम्यक तुझे बदलांची मतभावना की मिळतली तुझ्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्यास राखून रावता ये वेगी ये मोन लाले माता ये तू सोम्या परता तुझे घरी येऊन पावला निवास कर मुझा
हे म्हज्या काळजात स्वागत करता तुझ्या येण्याक रावून रावता ये वेळी येवून लागे म्हाका ती तूं सुम्या करता. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. बागेवन बोनावेंचरन धरलेलो आनी उसारलेलो भावार्थ आमी धरूंक आनी उसारूंक आनी ताचे शिकवणे आनी देखी प्रमाणे जियोवन ह्या भावार्थाक बऱ्या करण्यांनी आनी मागण्यांन गवाय दिवन आमकां दराळ कृपा दी. हे आमी मागतांव आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आणि सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाची ओळख. सम्या आमच्या देवा सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां तुज्या पुताच्या कुडी रक्तान पोशण करून आमचे आत्म्याचे घाण जावन दिलाय आनी संवसाराच्या अखेर पर्यंत तो आमच्या संगता रावन आमच्या आत्मीक मेटांनी घटाय जावन आमकां पोशण दिता. तर आतां आमच्या कुडीक पोशण जावन घेवच्या ह्या उंड्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे उंडे सेविल्ल्या आमकां आमच्या कुडीक घटाय मेळो, आमच्या मदलो बांद थीर जावन मोग वाडो, सौकसाय वाडो, आमचे कुटुंब घट जावन कुटुंबां मदें सोडदोड करूंक मोगान जिवंक आमकां प्रेरण मेळो आनी चड कोण आमच्या मदें पिडेस्त आसात तांची पिडा ह्या उंड्या वरवीं तुजें मास जावन तुजें पोशण जावन आमी स्विकार करन तुज्या उतरा वरवीं ह्या उंड्या तावन आमकां बरेपण लाभो. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी. आमेन.